PWD Minister Digambar Kamath laid the foundation stone for sewerage developmental works that were pending in low-lying areas of Margao. The 21.5 crore rupees worth of works include designing, construction, and commissioning of a modern vacuum system equipped with wireless monitoring, along with 5 years of maintenance. More importantly, the works are expected to reduce the pollution in River Sal, said the minister. सिवरेजेचें काम खुबशा कडेन कंप्लीट जालां. असे थोडे भाग आशिल्ले ज्या भागांत लो लायिंग एरिया आशिल्ल्या कारणान मेन सिवरेजाच्या चेंबराक कनेक्ट करपा जायना आशिल्ले ते आमी आयडेंटिफाय केल्ले. तातूंत एक पडटालो हो खारेला, दुसरो पडटा कालकोंडा, तिसरो पडटा तुगेल्या हातूंत आक्यां, चवथे पडटा मालबाट, अशे थोडी एरिया आसा. ताजे खातीर मागीर सिवरेज कॉर्पोरेशनान मुख्यमंत्र्यांनी डायरेक्शन दिवन ती सिवरेज कॉर्पोरेशनान वेकम टॅक्नॉलॉजीची नवी हें काडली बिड्स मागून आनी पयलें काम वेकम टॅक्नॉलॉजीचें हे खारेलाच्या ह्या भागांत तातूंत थोडो पार्ट ऑफ खारेबांद बी सगळें येतलें. हांगा तांणी एवॉर्ड दिल्लें आसा. जवळ जवळ 21.5 क्रोर्साचें काम आसा. तातूंत भितर रायझींग मेन कनेक्टींग ऑल द एरियाज टू पंपींग स्टेशन. हांगा पंपींग स्टेशन येता. कोमुंदादीचें NOC मेळपाक खूब वेळ जालो, पूण हांव कोमुंदादीक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आमचे सगळे प्रोजेक्टांक ह्या सिवरेजाच्या ताणें आमकां NOC दिल्यो. हांव कलेक्टराचो आभार मानता, कारण कलेक्टरान तिणें खूब एफर्ट्स घेतल्यो, खूब मिटिंग्स कंडक्ट केल्यो. आनी मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान ही कामां सगळीं प्रायोरिटीचेर क्लियर केली. आतां सिवरेजाचो कॉर्पोरेशनाचो अध्यक्ष संकल्प आमोणकार जाला, म्हजो विधानसभेंतलो सहकारी. ताणें आनी आतां संदीप चोडणकार जो म्हजो प्रिंसिपल चीफ इंजिनियर आहा, तो सिवरेजाचो MD आहा. ताका लागून ही कामां सगळीं फास्ट जावपाक पावली. हांव तांकां सगळ्यांक काळजांतल्यान धन्यवाद दितां. निरंकारी समाजान ताणें आमकां पयलींच NOC दिल्ली, म्हणजे तांचो काळजांतल्यान देव बरो म्हणपाकूच जाय, कारण सगळ्यांत पयलीं NOC तांची आशिल्ली आनी म्हणून हें काम पयलीं जालें. टेंडर बिंडर जावन सगळी फॉर्मेलिटी पयली जाली. बाकीच्या कामाचें आतां टेंडरींग जातलें, जवळ जवळ फायनल स्टेजीचेर आहा. ते जालें जाल्यार जे लो लायिंग एरिया जितल्यो मडगांवां आसा ह्यो सगळ्यो सिवरेजाक कनेक्ट केल्यो वतल्यो. तातूंतल्यान एक प्रश्न सुट्टलो, म्हणजे साल रिवराचो. हायकोर्टूय साल रिवराचें मॉनिटर करता. हायकोर्टान सांगलां की जाता तितले बेगीन तुमी ही टॅक्नॉलॉजी कंप्लीट करा. हायकोर्टाची डायरेक्शन. हांव ऑनरेबल हायकोर्टाकय काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा की तांणी सिवरेज कॉर्पोरेशनाक PWDक सगळ्यांक डायरेक्शनां दिलीं की बेगीन काम करा, आनी तांणीय फाटल्यान लागिल्ल्या कारणान ही कामां फास्ट जावपाक पावलीं. पूण तांकांय काळजांतल्यान देव बरें करूं. Like, subscribe, and get notified. चार चक्री योग असा. म्हणजे गुरुजी नवी गाडी येता. गाडी गुरुजी गुरुजी म्हजो हात पळया न्ही. बरे म्हणटा. थंड वातावरणाची संभावना असा. म्हणजे AC. स्मार्ट गेट. गुरुजी गुरुजी बाबूलोय हात पळया न्ही. पॉवर फ्रॉम. गुरुजी गाडी जाली, AC जालो. आता बरें कितें सांगता जाल्यारूच हात दाखयता. म्हणजे भांगर. भांगरा वालोर भुरगीं बसून जाणा. सो इन्वेस्ट इन गोल्ड अँड मेक अ स्मार्ट चॉईस. ओनली एट उल्हास ज्वेलर्स.